मग आम्ही पळयता संसारांत साहित्य भाषेनी जायती सिनेमा काढतात वैमो फिल्मा काढतात वै की नाही आणि सडावत या फिल्मांनी सिनेमांनी आमकां कितें पळोवंक मेळटा तुम्ही सी घडी चिंतून पळया जाऊं दी कोंकणींत या कन्नडांत या इंग्लिशांत या हिंदींत या तमिळांत मलयाळमांत या तेलुगांत या मराठींत खंयच्याय भाशेनी काडल्या त्या सिनेमांनी आमकां निजायकी कितें पळोवंक मेळटा सडावत ही सिनेमा फिल्मांक खंयच्या संगतीचेर खंयच्या विशयाचेर आठपण आसात म्हूण तुमकां भोगता सांगा न्ही गी तुमच्या मोती गाडा न्ही गी कितें सडिना पळयता आज न्ही जाल्यार फाल्यां तुका दाखयता वय म्हण बारीकपणा विशयांत जायती फिल्मां सिनेमा तशेंच आमी पळोवची ती पिंतुरां बारीकपणा विशयांत ल्हान आसतना हांवें पळयलां म्हज्या बापायक तुवें अन्याय केलो न्ही गे म्हज्या बापाय लागाड काडलोय न्ही गे व्हड जाता हांव तुका शिकयतां बदू न्ही गे जायत्या संगतीनी आमी पळयता फारीकपणाची बोगना सिनेमांनी कित्याक हांगा बसल्या तुमच्या मतींत आतांच तसलें चिंतना उपजातात उपजाल्यांत म्हाका ताणें घात केला म्हाका ताणें अन्याय केला म्हाका ताणें आडपाय दिला म्हाका ताणें सकयल घाला सोडिना तुका सोडिना ताका शिकयता ताका पळयता ताका असलीं बोगना तुमच्या थंय हर एकल्या थंय आसात हांव जाणा आदल्या हप्त्यांत जस हांव टिवीचेर न्यूज पळयतना हांवें पळयल्ली गजाल एका काजारी स्त्रीक एका मनशान कातरन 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 तिका जिशी मारिल्ले तिचो जीव काडिल्लो आनी सुपर कॉप म्हणल्या ती संगत ते सत सोदून काडिल्ल्या त्या ऑफिसरा विशांत थंयसर टिवीचेर दाखयताले जाल्लें घडीत आनी ते सांगता सांगतना ते टिवीचेर तांणी म्हळें हिका कोणा कडेन द्वेश नातुल्लो हिका कोणाय कडेन राग नातुल्लो हिका कोणी दुस्मान नातुल्ले पूण ह्या रितीन सुमार 19 जाग्यार थकल्या ताण पांया ताळ पर्यंत 19 जाग्यार अत्तंबत्त जाग्यार तिका सुर्येन तासयल्ले कोसयल्ले गमटी कातरली आनी तिच्या कुडीचेर जायत्या जाग्यार गाय केल्ले देखून तिका कोणी दुस्मान नातुल्लो तरी का असलें मरण कित्याक पाव जालें म्हणून ती टिवीचेर सोदनाकर सांगतना पळय आयकया कितें गजाल समजून घेवया म्हणून सगळें कार्य हांवें पळयलें आनी निमाणें सोदना कन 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 भावां भयणीनो तिचो घोव एक व्हडलें जिम सलोन आसलो आनी त्या जिमांत इन्स्ट्रक्टर जावन एक ताजो इश्ट आसलो त्या इश्टाक कान घेवन ताणें साबार जाग्यांनी जिम्मा एक्सरसायज जिम्मा म्हणटात पळय ती चलयल्ली आनी एका जिम्मान ताका ते चलोवन व्हरूंक सांगिल्लें पूण ह्या पत्येनेच्या इश्टाक ताणें आनेकल्यान अन्याय केल्लो घात केल्लो सोरुल्लें हें लुटुल्लें त्या विशयान तांकां तांकां झगडें जालें तुवें सोरलाय म्हणून ताचे बदलाम गेल्लो तुवें लुटलाय म्हणून ताका सोर केल्लो आनी त्या रागान हाच्या इश्टान वो तिगे घट्ट पैलवान बॉडी बिल्डर देखून हाका हांवें कांय अन्याय करूंक जायना हाका हांवें आडपाय दिवंक जायना म्हणून कोणाक सोर म्हणलें पळय कोणाक पळय लुटकार म्हणलें पळय ताणें रागान ताच्या बैलेक ह्या रिती ह्या रितीर लगाड काडिल्ले पळय आनेगी द्वेश पळय आनेगी
राग क्रोध फारीकपणाचें भोगना म्हाका तुवें अशें अन्याय केलो तुका हांव शिकयतां बोदू तुका सोडिना हांव सबार दखले आज तुमकां आयकूंक मेळटलें भिये नाकात असली ती एक परिस्थिती उपजाली भाव भयणीन पवित्र पुस्तकांत आनी सबार पावटी असल्या घाताक असल्या अन्यायाक असल्या फारीकपणाक कारण कितें जाता मसोर आनी त्या मसरान कितें जालें आमी वाचता उत्पत्ती ग्रंथांत आवस्वर चार उत्पत्ती ग्रंथ आवस्वर चार आनी ओळ आठ तावन पळया कायन आनी आबेला विशांत थंय आमी वाचता उत्पत्ती ग्रंथ आवस्वर चार ओळ आठ तावन पंदरा पर्यंत बूक ऑफ जेनेसीस चॅप्टर फोर वर्सीस 8-15 देवाचे उतार कितें म्हणटा आयका कायनान आपल्या भावा आबेलाक म्हळें कायनान आपल्या भावाक धाकट्या भावाक आबेलाक म्हळें आमी भायर शेताक या आमी या भायर या शेताक या गाद्याक या तोटाक या शेतांत उक्त्या जाग्यार ते आसताना आनी त्या शेतांत उक्त्या जाग्यार ते आसताना कायनान आपल्या भावाक आबेलाक धरलो कायनान ताच्या धाकट्या भावाक आबेलाक धरलो आनी ताका जिवेशी मारलो आनी ताका जिवेशी मारलो व्हडल्या भावान धाकट्या भावाक जिवेशी मारलो कित्याक मुखार एका तेन्ना सरस्परान कायनाक विचारलें सरस्परान कायनाक सवाल केले आनी विचारलें तुजो भाव आबेल खंय आसा तुजो भाव आबेल खंय आसा ताणें जाप दिले कायनान जाप दिले हांव नेणा हांव नेणा हांव नेणा आनी हांव म्हज्या भावाचो राखणो कितें हांव कितें म्हज्या भावाचो राखवले गे राखणो गे म्हणून कायन देवाक सांगता पूण देवान कितें म्हळें सरस्वरान म्हळें सरस्वरान म्हळें कितें केलें तुवें कितें केलें तुवें कायना कितें केलें तुवें आयक आयक भुंयतावन तुज्या भावाचें भुंयतावन धरणीर तावन तुज्या भावाचें आबेलाचें रगत म्हाका बोब मारता म्हाका बोब मारता पळया न्ही कायनान आबेला जिशी मारताना आबेलाचें रगत निराप्रदी आबेलाचें रगत धरणीर तावन भुमीर तावन देवाक बोब मारता उडास दवरा देखून तुजेर तुजेर शिराप पडूं तुजेर शिराप पडूं निराप्रदी आबेलाक लागाड काडिल्या वेळार ताचें रगत धरणीता देवाक बोब मारताना देवो गो रावाना बाबा भयणीनो देवो गो रावाना देव कायनाक बोब घाल निसारता खायन खायन खंय आसा तुजो भाव आबेल खंय खंय आसा ताजें रगत धरणीर तावन म्हाका सरस्परा देवाक भोप मारता देखून तुजेर शिराप पडूं म्हणटात देव पळया न्ही तरी मोसरान हग्यान घातान अन्यायान आमी हेरांक लागाड काडटना हेरांचें जिवीत विभाडटना हेरांचो सत्यानाश करतना देवाचे उतार कितें करता खंडी जावन तांच्या तर्फेन तुका उलो मारता भावां भयणीन हे आमकां कोणें घात केला तर अन्याय केला तर आमकां आडपाय दिला तर आमच्या नांवान आमच्या तर्फेन बापाक सरस्वरा देवाक उलो मारता आनी देव गो रावाना कितें केलें तुवें ताचें रगत धरणीतान म्हाका बोब मारता देखून तुजेर शिराप पडूं आनी आनी जे धरणीन तुज्या हातांनी वार आयलेलें तुज्या भावाचें रगत घेवंक जे धरणीर तुवें तुज्या भावाच्या भावाचें आबेलाचें रगत वरयलें तुज्या भावाचें रगत घेवंक त्या धरणीन तोंड उगडलां तोंड तें धरणी वयलो तूं भायर दवंडयतलो जावं त्या धरणी वयलो तूं भायर दवंडयल्लो जावं देखून तुगे धरणीर उरलाय न्ही गी येस धरणीर तुज्या भावाचें रगत पडलां न्ही गी देखून तुजें शिराप पडो मात्र न्ही त्याच धरणीर तावन तूं भायर दावंडयलो जावं त्या धरणीर तुका बरकत ना त्या जाग्यार तुका बरकत ना खंडीत बरकत ना तूं भूंय वसयतलो देखून त्याच जाग्यार त्या भूंयत तूं ती भूंय वसयतलोय तरी तूं तुका फळ दिवची ना पळया न्ही गे तुज्या भावाक लागाड काण ताजें रगत वारोवन त्याच जाग्यार तूं बरो जातलो म्हूण चिंताय की देवाचे उतार सांगता भावां भयणीन तूं ते धरणी वयलो ती तुका फळ दिवची ना आनी पृथ्वेर तूं पारपळ आनी परदेशी कसो भोंवतलो मात्र न्ही त्या जाग्यार त्या पृथ्वेर तूं पारपळ जावन भोंवतलोय परदेशी जावन भोंवतलोय म्हणून देव खायनाक सांगता
तेदा काइन किदे म्हणता काइनान सरस्वराक मळे काइनान सरस्वराक मळे मोजान सोसुंग जायना मोजान सोसुंग जायना तसली शिक्षा ही तसली शिक्षा मोजान सोसुंग जायना सरस्वरा देवा म्हणता पळ्यानेंगी पळे हे बुइंतलो तू हे मका बाहेर गलाय पळे हे बुइंतलो तू हे मका बाहेर गलाय तुझे नदरेतावन हाव लिपोन रावचे पडतले देखो तू हे मका या बुइंतावन बाहेर गलाय देखो तुझे नदरेतावन तुझे दिसतेतावन आम्ही पोईस रावाचे पडतले पृथ्वीर परपळ आणि परदेशी कसो हमें भोवचे पडतले या पृथ्वीर एक परपळ जाऊन एक परदेशी जाऊन हमें भोवचे पडतले हाँ मेळ्ळो जाल्यार कोणी मका जीवेशी मारूंक शकतालो आणि हाँ कोणाकी मेळ्ळो जाल्यार मका मुझ्या भावाचो जीव काढला म्हणून दुसरे मका जीवेशी मारूंक सोदतले भियेलो कांपलो पळ्या भावा भयणीनो ना आपल्या भावाचो जीव काढून ताका शांती आसा गे आपल्या भावाक अन्याय करता ताका शांती आसा गे ताका आड पाय देऊन कोणाकी शांती आसा गी एक गडी चिंतून पळया आ बेला बरी आसूं आनी हांवें आमी कोणाकी अन्याय केला तर या कोणे आमकां अन्याय केला तर आड पाय दिला तर घात केला तर खंडीत ताका शांती ना ताका न्हीद पडची ना न्हीद पडची ना हांवें जायते फावटी सांगला भाव भयणीन हांवें जायते फावटी सांगला आजी सांगता कोणे तुका आनी म्हाका आमकां अन्याय केला तूं चिंताय या आमी चिंतांव ते शांती समाधानान आसात म्हणून की खंडीत ना खंडीत ना शांती समाधानान जिवंक देव तांकां सोडिना कांतयता तांकां कांतयता भितरल्या भितर कांतयता न्हिदल्या कडेन कांतयता बसल्या कडेन कांतयता भायर भितर वेताना कांतयता देखून कांय न्हू तूं म्हणालो ही शिक्षा असली शिक्षा म्हाका तोडूंक जायना पूण सरस्वर कितें म्हणटा सरस्वरान ताका म्हळे पूण सरस्वरान म्हळे जेन्ना खायन सरस्वरा म्हणटा ही शिक्षा असली शिक्षा हांवें परपळ जावन परदेशी जावन भोवचे आनी मात्र मेळ्ळो हर एकलो म्हाका जीवशी मारूंक सोदता म्हजेर परिकपण घेवंक सोदता म्हाका लागड काडूंक सोदता तूं खुनिगार म्हणून म्हाका बोट जगता देखून असली शिक्षा म्हाका जाय गी म्हणून भियान सरस्वराक उलो मारताना सरस्वर कितें म्हणटा तशें न्हय जो कोण काय नसो जीव काडटा ताचे कडचे सात वांट्यांनी परिकपण घेताले पळ्यानेंगे पूण आनी भावाचो जीव काडला ताका शिक्षा मेळ्ळ्या शिराप ताजेर पडला आनी तशें भियान कवजेन तो देवाक उलो मारताना देव कितें म्हणटा कोण काय नसो जीव काडटा ताचे कडचे सात वांट्यांनी परिकपण घेतले म्हणटा देखून आमी चिंता भावा भयणीनो एकल्यान जीव काडल्या उपरांत तो शबित या तो निश्चिंत या ताका कोणी दुस्मान ना म्हणल्यार बरी जियेता म्हण चिंतात गे खंडीत ना तुवें जीव काडलाय आनी एकल्यासो तुज्या फाटल्यान आसतले तुजो जीव काडूंक आनी तुजो जीव काडल्याच्या फाटल्यान आसतले सबार जण आमच्याच गांवांत कितलीं गडितां जावं नात म्हाका नांव काडूंक नाका कितलीं गडितां जावं नात रागान हग्यान मसरान परिकपणाच्या भोगनांनी एकल्यान वय तुवें म्हाका घात केला तुका सोडिना म्हण ताका तासोवन गी कोसोवन गी कातन कातन घालो लागाड काडलो ह्या पडतीचे कोणाक अन्याय जालो कोणाक लागाड काडलें ताज्या पडतीचे राखोन रावले दीस हप्ते म्हयने वर्सां राखोन रावले आनी थोड्याच दिसा उपरांत गे म्हयन्या उपरांत गे वर्सां उपरांत तांणी कितें केलें हाज्या पार्टीच्याक कोणे पळय ताजो जीव काडलो ताकाच धरलें आनी कातरलें जिशी मारलें धांवडून धांवडून जिशी मारलें न्ही गी कितले धकले नात आदल्या म्हयन्यांत म्हळ्यार हांव साबार वर्सां थंय आंध्रांत काम करतलो देखून हांव जाणा हांव त्या गांवांत ती रिती दिवन गेलां नॅक्सलायट गांवांत अनंतपूर म्हळ्ळ्या गांवांत आनी थंयच्याच त्या गांवांत राजकीयांत आसलो व्हडलो मुखेली आनी ताणें जायत्यांचे जीव काडिल्ले ताजो बापूय आनी ताजो काशा इश्ट असो बापूय लक्षिले इश्ट लक्षिले मित्र पूण क्रमेन राजकीयांत वयर वयर येताना दुस्मान काय उपजून एकल्यान आनी एकल्याला गाड काडले आनी एकल्याला गाड काडले म्हणटा इश्ट इश्ट आसले कितें जालें वैरी जालें दुस्मान जालें दुस्मान जाल्या उपरांत म्हज्या बापायक तुज्या बापान लागाड काडलो न्ही गी तुका हांव सोडिना तुज्या बापायक हांव काडटा म्हणून ह्या इश्टांनीच आतां दुस्मान जाल्ल्यान आज्या बापाय लागाड काडलो आज्या बापाय लागाड काडल्या उपरांत थोड्या दिसांनी ते इतले कठोर दुस्मान जाले की एकामेकाक लागाड काडूंक ते सोदून आसले देखून बापाय काडल्या उपरांत पुताकी काडलो राजा केंद्र आसल्यान त्या मुखेल्याकी काडलो चड वर्सां वसोनान
पटला दोन हप्त्या पहिल्यांच ताच्या कुटुंबाच्या निगेताच्या पटला उदारांगे आका धरन आका जिशी मारलो पळ्या निगे एका पटल्यान अनेकलो परिकपोनाचे बोगना घेऊन सुमुखार सून वेता भावां भयणीन हे कुटुंबांनी जाता वाड्यांनी जाता समाजांनी जाता आमच्या आमच्या ग्रामांनी जाता सगळ्यांनी जाता देखुनूस सरस्परान कितें म्हळें जो कोण कांय ना असो जीव काडटा ताचे कडचे सात वांट्यांनी परिकपण घेतले देखून कांय ना कोणेय जीव शिमारी नशे करूंक सरसपणा ताचेर एक मोर मारले म्हणटा देवाचे अवतार आनी जीव काडचो काण जालो आतां सरसपरान ताचे शिराप घालताना सरसपरान ताका कश्ट येतले भूंय वसयतलोय पूण ती भूंय फोल दिवची ना म्हणून शिराप घालताना हो म्हणटा हे म्हज्यान सोसूंक जायना म्हणटा सरसपरस ताका म्हणटा वय तुवें म्हाका बोब मारले देखून जर तर कोणीय तुजेर हात उबारता या कोणीय तुका वायट करता त्या मनशाचे सात वांट्यांनी हांव परिकपण घेतलो म्हणटा सरसपरदे देखून भावां भयणीनो हर एकल्याच्या जिवितांत तुज्या म्हज्या आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत आमकां अन्याय जाला घात आमच्या मोगाच्यांनी ह्या इश्टांनी आमच्या पातयेनच्या मनशांनी आमकां केला आनी तुजे ते म्हणजे ते आमच्या हर एकल्या ते हीं भोगणां आसात पळयता तुका सोडिना तुका दाखयता तुका शिकयता तुका काडटा तुका नास करीन अशें सोडिना तुका म्हणलें एक चिंतना ह्या उतरां ह्या भोगणां हे चॅलेंज आमी घालनस आसता पळया कितलो तें पळया कितले दीस पळया कितून मुसार वेताय पळया कितलो तुजो अहंकार पळया न्ही गे देखून आमी वाचता त्या सुत्पत्ती ग्रंथांत णव्या अवस्वरांत चवथ्या ओळींत तावन उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर णव चवथ्या ओळींत तावन बूक ऑफ जेनेसीस चॅप्टर 9:4-6 आयका रगत आसले मास तुमी कोंक नजो कित्याक रक्तांत जीव आसा रक्तांत जीव आसा हे सभापती आमी आयकलां देखून रक्तांत जीव आसा देखून देव मुखार कितें म्हणटा आयका तुमचे रगत वारयल्यार त्या रक्ताचे हांव लेख घेतालो तुमचे रगत कोणी वारयल्यार या तुमच्या रक्ता कोणी आठ पाय दिल्यार त्या रक्ताचे हांव लेख घेतालो त्या रक्ताचे हांव लेख घेतालो म्हणटा देवानी हर एके मन जाती कडचे आनी तेच परी मनशा कडचे हांव लेख घेतालो कोणे रगत वारयला कोणाचे रगत तुवें वारयला तर कोणाक तुवें लगड काडला यात कोणाचे जिवीत विबाडला तर ताचे लक्ष लेख हांव घेतालो आनी हर एकल्याच्या जिवाचे लेख ताच्या भावा कडचे हांव घेतालो हर एकल्याच्या जिवाचे लेख हांव ताच्या भावा कडचे घेतालो जो कोण एका मनशाचे रगत वारायता ताचे रगत वारायतले आयकले गे कोण एका मनशाचे रगत वारायता ताचे कडचे या ताचे रगत वारयतले जो कोण एका मनशाचे रगत वारयता ताचे रगत वारयतले कित्याक आपल्यास सारख्यासो देवान ताका केला पळया न गे लेकिन भावां भयणीन तुका आनी म्हाका ताचेर आचारांचेर तांचे परिकपण अधिकार ना मनशा सैम अधिक हांव कितें सांगता सोडिनाका शिकयताका म्हणटा न गे पूण देवाचे उतार तुका आनी म्हाका सांगता कोणाचेर परिकपण घेवंक तुका आनी म्हाका आमकां अधिकार ना तें देवाक सोडा कित्याक रोमा घरां बरयल्ल्या पत्रांत आमी वाचता रोमा घरां बरयल्ल्या पत्रांत आवस्वर 12:18-19 रोमन्स चॅप्टर 12:18-21 कितें बरयलां आयका सात दीस जाल्यार तुमकां सांगता ते परी सोमेस्ता लागी समाधानान जियेया देवाचे उतार तुका आनी म्हाका सांगता भावां भयणीनो सात दीस जाल्यार सोमेस्ता लागी समाधानान तुमी जियेया म्हज्या मोगाच्या नो तुमी बिलकूल परिकपण घेवचे न्हय आळे देवाचे उतार आमकां सांगता भावां भयणीनो सांग पावलो तुका आनी म्हाका उलो दिता मोगाच्या नो तुमी परिकपण घेवचे न्हय ते देवाच्या क्रोधाक सोडा परिकपण घेवचे ते देवाच्या क्रोधाक सोडा परिकपण घेवचे म्हाका सोडा कित्याक हांवूच ते पाटी परीक करता परिकपण घेवचे म्हाका सोडा म्हणटा देव पळया निंगी हांवूच ते पाटी परीक करता म्हणटा सर्वेस्पर देखून तुका कोणी अन्याय केला तुका कोणी अपमान केला तुका कोणी आठ पाय दिला तुका कोणी घात केला तुका कोणी कश्ट दिला दग दिला रडयला तुका नाश केला म्हणून बघता भावां भयणी देवाचे उतार सांगता
कितें एकनिसावी वळ परत्यान वाच एकनिसावी वळ परीकपण घेवचें न्हय तें देवाच्या क्रोधाक सोडा देवाच्या क्रोधाक सोडा परीकपण घेवचें म्हाका सोडा परीकपण घेवचें म्हाका सोडा हांवूच तें पाटी फारीक करता म्हणटा सर्वेस्पर हांवूच तें पाटी फारीक करता हांव फारीक करता तुका अन्याय जाला तुका कोणी अपमान केला ते हांव फारीक करता तेंच आमी वाचता मोनियो मोनियो म्हणल्या बुकांत आवासवर 25:21-22 मोनियो मोनियो म्हणलो बूक प्रोवर्ब्स चॅप्टर 25:21-22 थंयसर तेंच उतार आमकां पयलेंच कळीत जालां पयलेंच कळीत केलां मोनियो बुकांत आवासवर 25:21-22 एक घडी आयका तुजो दुस्मान भुकेता जाल्यार तुजो दुस्मान भुकेला वय जाल्यार ताका खावंक दी देवाची उतार सांगता पळय ताका खावंक दी तान येता जाल्यार पियोंक दी तुजो दुस्मान तान येला तर ताका पियोंक दी अशें तूं ताच्या माथ्यार जळचे इंगळे घालतालोय अशें तूं करताय जाल्यार ताच्या माथ्यार जळचे इंगळे घालतलोय आनी सोरेस्वर तुका इनाम दितालो पळयान गे सोरेस्वर तुका इनाम दितालो पारीकपण घेवच्या बदलाक थंय रोमागरां बरयल्ल्या पत्रांत ताणें सांगिल्लें मागीर परतून फाटीं वचूं ताचें पयलें परत्यान आयका कितें म्हळें तुजो दुस्मान भुकेला जाल्यार तुजो दुस्मान भुकेला जाल्यार ताका खावंक ताका खावंक दी तान येता जाल्यार पियोंक दी तुजो दुस्मान तान येला जाल्यार ताका पियोंक दी अशें तूं ताच्या माथ्यार जळचे इंगळे घालतालोय अशें तूं करशी जाल्यार तुज्या दुस्मानाक तूं लजेर घालतलोय मात्रेणी ताच्या माथ्यार जळचे इंगळे दवरलेल्या बरी अबा बाबा बाबा बा ताका सुसूंक जावचें ना हांवें घात केलो अन्याय केलो असल्यान मनशानच म्हाका आदार दिलो गी आनी सोरेस्वर तुका इनाम दितालो सोरेस्वर तुका इनाम दितालो म्हळ्यार तुज्या दुस्मानाक तूं बरें करतना तो लज्जेक पडटलो ताका तकली बागयचें पडटलें दोन दिसां पयलें भावां भयणीन एका भयणीचें म्हाका फोन आयलें राती आनी फोनार नांव सांगलें जागो सांगलो आनी म्हळ्यार फादर म्हाका येवन मेळोंक जाय तुमकां तुमचे लागीं उलोवंक जाय येवन मेळोन तुमकां मेळोन उलोवन तुमचे लागीं म्हाका बक्षाणें मागोवंक जाय म्हणा अरे हांवें सांगलें कित्याक म्हजे सश्यो येवन बक्षाणें मागो न्हय फादर तुमचे विशयान हांव कितें कितें उलयलां कितें कितें उलयलां पूण आतां म्हाका भोगता म्हाका तें दीस रात म्हाका दोसता म्हाका खांत येता फादर तुमकां मेळोंक जाय फादर मागीर रडोंक सुरू केलें म्हाका भोगशिया फादर म्हाका भोगशिया फादर हांव तुमचे विशयी कितें कितें उलयलां फादर उलयलां फादर हांवें सांगलें तूं उलयल्या म्हाका कांय उलयल्लें म्हाका कांय कळयत ना देखून हांवें तुजेर राग दवरूंक ना या तुका वायट मागोवंक ना या म्हाका तुजेर द्वेश ना पूण तुका तुवें उलयल्ल्या वरवीं कांत येता न्ही गे तुवें म्हणलें दुसऱ्या सांगिल्ल्या वरवीं तुका आतां समाधान ना न्ही गे देखून हांवें तुका बक्षिलां भशें देवान तुका बक्षूं ना देखून तुवें देवा लागीं बक्षाने म्हाका जय म्हळें हांवें बक्षिलां कित्याक म्हाका तुजेर राग ना तुजेर म्हाका द्वेश ना पूण तुवें तशें उलयल्ल्यान तशें म्हणल्यान तुका कांत येता तुका समाधान ना तुका न्हीद पडना देखून तुवें देवा लागीं बक्षणें मागची चड गरजेचें हांवें तुका बक्षिलां म्हूण सांगलें तिका पळयांनी देखून हांवें सांगलें कोणीय तुका वायट केलां जाल्यार त्या मनशाक बसयल्या कडेन बसूंक जायना न्हिदल्या कडेन न्हिदोंक जायना जेवल्या सारकें जिराना आनी तें आंगाक लागना भावां भयणीन देखून तूं कांय भियेनाका कोणेंय तुका वायट केलां जाल्यार ताका ह्या तिका ह्या तांकां खंडीत जावन समाधानेन रावंक बसोंक देव सोडिना तें खंडीत सोडिना येन तुमी सारके मतीन दवरा खंयच्याय रितीन तुका अन्याय केल्ल्या मनशाक ताकाय आसा काळीज ताकाय आसा कॉशेट ताकाय आसा चिंतना ताजे थंय उपजातात ती भोगना आनी ताका वय आपणें केल्लें देवा मुखार कितलेंय ताणें अहंकारान गर्वान कितेंय केलां जाल्यार खंडीत जावन भावां भयणीन ताका ह्या तिका थंय शांत समाधान रावंक सोडिना देखून आतां फाटीं वस देखून रोमागरां पयल्या पत्रांत सांग पावल कितें म्हणटा परत्यान आयका मुखार आयका रोमागरां पयल्या पत्रांत 12 आनी मुखली वळ कितें म्हणटा देखून आमी तुमी परीकपण घेवचेच न्हय परीकपण घेवचें म्हाका सोडा हांवूच तें पाटी फारीक करता हांवूच तें पाटी फारीक करता म्हणटा देव हाच्या की वर तें पवित्र पुस्तक असं म्हणटा हाच्या की वर तें पवित्र पुस्तक असं म्हणटा तुजो दुस्मान भुकयता जाल्यार ताका जेवंक दी तुजो दुस्मान भुकेला वय जाल्यार
तूं ताका जेवंक दी, तो ताण येता जाल्यार ताका पियोंक दी, तुजो दुस्मान तो ताण येला जाल्यार तूं ताका पियोंक दी, अशें करून तूं ताच्या माथ्यार उज्याची जळची केंडां दाळतालोय. अशें केल्ल्या वरवीं ताच्या माथ्यार तूं उज्याची जळची केंडां दाळतालोय. जळची केंडां देखून भाव भयणीन आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत आमकां तेदाळ तेदाळे उडासा घेतना ताणें आनी आनी ताणी केल्लो घात अन्याय, ह्या कोणें दिल्लो आडपाय, ह्या कोणें म्हणली उतरां, दिल्ल्यो गाळी शिराप तुका लागनात, भियेनाकात. तुका लागनात जर तर तूं देवा मुखार नितिवंत, तूं जर तर तूं देवा मुखार देवभिरांतीन आनी देवभक्तेन जियेताय, तुका कांय लागनात. बदला कोणें उसारल्यात, कोणें म्हळां, कोणें केलां, तांकांच तें पाटी मारता. कोण आपलो पोंड कोणटा त्या पोंडांत तो सुपोटता. आमी वचता किर्तनाच्या बुकान, बूक ऑफ साम्स, सातव्या वसवरांत 15-16 ओळी एक घडी आयका. किर्तन 7:15-16 देवाचें उतर आमकां सारकी जाप दिता. जर तर कोणी तुजे खातीर एक पोंड कोंडला जाल्यार, या पास मांडला जाल्यार, तुका घास घात करूंक चिंतला जाल्यार भियेनाका, भियेनाका. आयका किर्तन 7:15-16 कितें म्हणटा, साम 7:15-16. एक पोंड तो कोणता, एक पोंड तो कोणता, तांतली माती भायर घालता, तांतली माती तो भायर घालता, आपले कोंडलेल्या पोंडांत तो सुपडता, आपले कोंडलेल्या पोंडांत तो सुपडता. देखून एक मनीस पोंड कोणता ती तांतली माती काण भायर घालता, पूण आपने कोंडलेल्या पोंडांत तो सुपडता. मुखार ताणें केल्ले वायट ताच्या माथ्यार पडतले, पळय न्ही, ताणें केल्लें तें वायट ताच्या माथ्यार पडतले, ताणें केल्लें तें वायट ताच्या माथ्यार पडतले, ताणें केल्लो जुलूम ताच्या कट्ट्यार बेसतालो, आनी ताणें केल्लो तो जुलूम ताच्याच कट्ट्यार बेसतलो. देखून भाव भयणीन, हांवें आनी तुवें आमी कोणाकय वायट करन शांत रितीन समाधानीन आमी रावंक जियोंक जायना, खंडीत जायना. देखून देवाचे उतार सांगता, तूं पोंड कोणताय दुसऱ्यांक त्या पोंडांत तूं सुपडताय. मात्र न्ही, तुवें केल्लें वायट तुज्याच माथ्यार पडटा, आनी तुवें केल्लो जुलूम तुज्या कट्टें बेसता. देखून तुका कोणें जुलूम केला, कोणें वायट केलां जर तूं भियेनाका, तूं भियेनाका. पूण हांवें आनी तुवें आमी दुसऱ्यांक वायट केलां जाल्यार आमी जागृत जावया, कित्याक देवाचे उतार आमकांय. आतां दुसऱ्यांनी वायट केल्लें मात्र आमी चिंतचें नाका, हांवें आनी तुवें आमी दुसऱ्यांक वायट केलां जाल्यारय आमकां तें पाटी मारता, खंडीत जावन आमकां तें समाधान जीव सोडिना. हांव वसवर 9 किर्तन 9 किर्तनांत आयका. किर्तन 9 आनी 3 ओळ कितें म्हणटा पळय येयलें आयका. साम 9:3. म्हजे दुस्मान पाटी सरून पळापळ घेताना तुजे मुखार ते शेवटतात आनी तांचो नाश जाता. पळय आनी तूं देवाच्या पक्षांत आसाय तर, तूं देवभिरांतीन जियेताय वय तर, तूं देवाच्या पाती येवन जियेताय तर, देवाचे उतार सांगता तुजे दुस्मान पाटी सोरून पळापळ घेताना तुजे मुखार ते शेवटतात, ते शेवटतात आनी तांचो नाश जाता. तुजे ते दुस्मान देवा मुखार शेवटतात, तुज्या दुस्मानाचो नाश जाता, तुज्या दोळ्या मुखारच जाता. त्या विशयान आनीक सभार धकल्या हांव दिता मुखार तुमकां मेळटले. परतून 6 ओळ कितें म्हणटा, किर्तन 9:6. दुस्मानाचो सत्यानाश जालो, ससनाक ते भोंगोन गेले. तुजे दुस्मान भियेनाकात, शांती समाधानान ते जियेतले म्हूण चिंती नाका. तुज्या दुस्मानाचो भंगस्थोळ जातलो, तुज्या दुस्मानाचो सत्यानाश जातलो, आनी तांची शहरां तुवें हुमटून उडयली. तुज्या दुस्मान खंय आसल्यार, खंयच्या शहरांत आसल्यार, ती शहरांच ते हुमटून उडयतलो. तांचो उगडास लेगून नांस जालो, आनी तसल्याचो उगडास लेगून नांस जातलो. तुका वायट केल्ल्यांचो उगडास नांस जातलो. चरित्रेन तांकां कोणी लेखचें नात, कोणी ताचो उगडास काडची नात. आतां मुखार 12 वळींत, कित्याक रक्ताचें पारीकपण घेतल्यांक दुबळ्या दगड्यांचो उगडास आसा. तुका कोणें अन्याय केला, तुजो सरस्पर देव वगो रावना म्हणटा देवाचें उतार. भाव भयणीन,
तुका रसलो देव तुका जीव दिल्लो देव तुका जीवित दिल्लो देव तो वगो रावाना देखून तो देवाचे उतर कितें म्हणटा परतें आयका कित्याक रगताचे परिपूर्ण घेतल्यांक दुबळ्या दगड्यांचो उगडास आसा तांची बोप तो विसरना तांची बोप तो विसरना वडील हांवें तुमकां दाखलो दिलो खाईन खाईन खंय आसा तुजो भाव आबेल म्हूण देव खाईनाक उलो मारता तुज्या भावाचें रगत तुवें वरयलां ताजें रगत धरनीतोन म्हाका सरस्परा देवा बोप मारता म्हणालो देव अशेंच दुबळ्या धाकट्यांचो देवाक उडास आसा दुबळ्या धाकट्यांचो देव उडास दवरता मात्र न्ही दुबळ्या धाकट्यांची बोब सरस्परा पावता आनी देखून त्या रगताचें परीख पळोवन देवूस घेता देवूस घेता देखून भावां भयणीन कोणूच जेजून म्हणली उतरां तुमी आयकल्यात पेत्रू सांगले पेत्रू कितें म्हणले जेजून सीमा तुजी तलवार पोत्यान घाल मागीर कितें म्हणले जेजून कोण तलवारीन नाश करता तो तलवारीक तलवारी वरवींच नाश जाता जाता भाव भयणी तुज्या जिबेन कोणाक तुवें नाश केलाय हेरांच्या जिबेन तूं नाश जाताय तुवें पास म्हणून कोणाक पासांत शिरकलाय हेरांच्या पासांत तूं शिरकताय कोंदा पापा तिंदू परिहारा न्ही देखून मुखार त्यास किर्तन 9 आनी ओळ 15 परत्यान आमकां उडासा करता किर्तन 9 ओळ 15 कितें म्हणटा आयका आपलेच कोंडलेल्या फोंडांत आपलेच कोंडलेल्या फोंडांत राष्ट्रां पडली राष्ट्रां पडली आपलेच मांडलेल्या पासांत आपलेच मांडलेल्या पासांत तांचे पाय शिरकले तांचे पाय शिरकले निंगे कितल्या जाणांनी तुम्ही ऐकला जाऊ पुरो पेपरांनी वाचला जाऊ पुरो शेजारची कुंकडां येवन तुमचे कितें तोटपाट करतात पुलां तोटपाट करतात म्हूण तुमी निंगे पास मांडून आय या वीक घालून आय न्हय या दुसरी कितें मनजाती येवन तुमचे गादे गी तुमचे कितें बेटांक गी तुमच्या शेतां पाट करता म्हणून ते कारण दिवन आय आनी तुमचे तूं गाय यो या पाडे या पाटके मरोना ते अय्यो पास म्हणलो कोणा कोणाक न्ही न्ही तुमच्या सगळची माजरां मेल्ले धकले आसात या कुंगडां मेल्ले धकले आसात या पेटे सुनी मेल्ले धकले ना ते म्हळ्यार दुसऱ्यांक दवरलो पास देखून कितें म्हणटा परतें आयका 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 आपणेच कोंडलेल्या फोंडांत कोंडलेल्या फोंडांत राष्ट्रां पडलीं राष्ट्रां पडलीं आपलेच मांडलेल्या पासांत तांचे पांय शिरकले आपणेच मांडलेल्या पासांत तांचे पांय शिरकले कोणाक पास म्हणूंक वसनाका कोणाक पास म्हणूंक या आडपाय दिवंक अन्याय करूंक वसनाकात ह्या कोणें केलां जाल्यार भियेनाकात देवाचे उतार सांगता त्या पासांत त्या घासांत तिंस पडटात तिंस शिरकातात परत आमी वाचता किर्तन 18:47-8 ओळ किर्तन 18:47-8 ओळ कितें म्हणटा हे कडेन आयका कित्याक देवान म्हज्या दुस्मानाचे परिकपण घेतलें देवान म्हज्या दुस्मानाचे परिकपण घेतलें देखून तुका आनी म्हाका आमकां दुस्मान आसा जाल्यार तांकां देवाच्या क्रोधाक तुमी सोड सोडा आनी राष्ट्रांक म्हजे अधीन केली कित्याक देवान म्हज्या दुस्मानाचे परिकपण घेतलें आनी राष्ट्रांक म्हजे अधीन ताणी केली आनी म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका वाट आयलो म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो ताणें म्हाका वाट आयलो खरेंच तुवें म्हाका म्हज्या विरोध्या वयर उबारलो म्हाका तुवें म्हज्या विरोध्या वयर उंच उबारलो जुलूम करतल्यांच्या हातांतलो म्हाका निवारलो पळया कोण देवाक सत म्हणटा कोण देवाक पाती येता भाव भयणी न्हू कोण देवाक भरवसता आनी कोण देवाक परिकपण घेवंक सोडटा देव कशें तुमकां तुमच्या दुस्माना मुखार पळया न्ही तेंच उतार आमी वाचता तुज्या दुस्मानाच्या दोळ्या मुखार देव तुका एक मेज म्हणटा म्हणटा किर्तन 23:5 आयका किर्तन 23:5 साम 23:5 तुज्या दुस्मानाच्या दोळ्या मुखार तुका अन्याय केल्ल्या तुज्याच त्या दुस्मानाच्या दोळ्या मुखार देव तुका कशें उंच उबारता आयका म्हज्या दुस्मानाच्या दोळ्या मुखार ये म्हाका एक मेज तूं मांडताय
म्हज्या दुस्पनाच्या दोळ्या मुखार सोम्या तुका सत मानलेल्या म्हाका तुका पातयेल्या म्हाका तुका बरवसच्या म्हाका तूं एक मेज मानताय म्हजे मातेन तेलान मागताय आनी म्हज्या दुस्पनाच्या दोळ्या मुखार म्हाका नवऱ्या बरी सोबोवन म्हजे मातेन तूं तेलान मागताय म्हजे पात्र बरोवन वत्ता आनी म्हजे काळीज संतोशान उल्लासान बरोवन वत्ता म्हजे मौन शांती समाधानान बरोवन वत्ता म्हजो दुस्मान ते इंदरनीक शेवटाला कर गाता पळया देखून भावा भयणीन देवाचे उतार आयकोन आज कितल्या घरांनी हांव गेला थोड्या दिसां पयलीं हांवें आयकल्ली गजाल सत नेनासतना ह्या कोणाचे दुबाव करी आज कितल्या जाणांनी कितल्या जाणांक वायट केलां आज आमच्या क्रिस्तांवांच्या घरांनी गेल्यार आम्ही पोर गेल्ल्या कडेन ती म्हणटात फादर तुमकां आपोवन मागणें केल्यार आमकां करी नाकात म्हणटात पूण तेत जावन येनात करिनात तरी आमी खंय वेचें फादर बोटां सरशीं वेचें गी आमच्या सर हाका पर्यार आमच्या कश्टांक पर्यार आमकां जातात अनवरा वयर अनवर येतात आमकां येतात पिड्या वयर पिडा आमच्या घरांत समाधान ना खंयचे खाम जायना अशें खंयचेय सुरू केल्लें मुखार वसना आमकां माट केलां फादर पश्चात ब्रेस्तार आमी कितल्या जाग घरांक गेल्या कितल्या घरांत हांव आमी आयकले एका घरांत गेल्ल्या वेळार ती म्हणाले फादर वय आमच्या मालगाड्यांनी ते रेकॉर्ड सारकें करून घेवंक ना वो जागो सगळो आमचो पूण आज तांणी भितर घाला सगळ्या जाग्याची वाड आमी बांदतां कितें तिरवो आमी बांदतां तांच्या नांवार तो जागो तांकां कर दिता म्हळ्यार ती आयकनात अन्यायान तांणी भितर घाला फादर कितें करचें कितें करचें सवाल एकत फादर आतां इतल्या वर्सां उपरांत आमच्या मालगड्यांनी ते दळा सारके रेकॉर्ड सारकें करून घेवंक ना पूण वो आमच्या मालगड्यांच्या नांवार आसा आतां येवन रावल्यात तांणी तांच्या स्वाधीन केला वो जागो आमचो पूण तांणी तांचो स्वाधीन केला जाग्याचो तिरवो आमी बांदता आतां कितें करचें फादर आनी एका पोर एका भयणीचे म्हाका फोन फादर गांवांत आमचो भंय आसा जागो आसा आमच्या कुशीच्या न्ही जायतो जागो आमचो भितर घाला आज आमचे कडेन झगडटात गुंडांकांनी आमकां बेश्टयतात जागो आमचो फादर भितर घाला तांणी आनी वयल्या वयर आमकां गुंडांक हाडून रावडींक हाडून आमकां बेश्टयतात फादर आमकां केस घालूं की न्ही ह्या जागो आमच्या स्वाधीन करूंक की न्ही कितें करीत फादर हांवें सांगलें तुवें आनी हांवें आमी कितेंय करची गरज ना करतलो एकलो आसा तुवें आनी हांवें आमी कितेंय करची गरज ना करतलो एकलो आसा कोणे अन्यायान तुजो जागो भितर घाला कोणे गुंडांक दंड या कोणाक रावडींक दंड तुका बेश्टो न्हू तुजो जागो या तुजी आस्त भितर घाल्या तांकां देव समाधान जिवंक सोडिना इजायसाच्या बुकांत आमी वाचता आवस्वर पांच इजायसाचो बूक आवस्वर पांच ओळ आठ जावन धा पर्यंत एक घडी आयका तेदा तुमकां समजतलें तुवें आमी फारीकपण घेवची गरज ना तुका कोणें अन्याय केला या तुवें कोणाचो जागो भितर घालाय कितें तुका आनी म्हाका आमकां राखोण आसा या आनी कोणें तुजो आनी म्हजो जागो भितर घाला तांकां कितें राखोण आसा इजाया प्रवादी आमकां सांगता आवस्वर पांच ओळ आठ जावन धा पर्यंत आयका हाय तुमचे खटा हाय तुमचे खटा खटा म्हळ्यार सत्यानास कित्याक तुम्ही घराक घर शेताक शेत घराक घर शेताक शेत शेताक शेत मेळयतात तुमच्या घराक दुसऱ्यांच्या घराक तुम्ही मेळयतात तुमच्या शेताक हेरांचो शेत या गादो तुम्ही मेळयतात दुसऱ्यांक तुम्ही कांयच जागो सोडिनात दुसऱ्यांक तुम्ही कांयच रावंक जागो सोडिनात आनी गांवांत तुम्ही मात्र वस्ती करूंक सोदता गांवांत तुमच्या कडेन आस्त आसा बदीक आसा तुमचे कडेन दुडू आसा देखून तुम्ही मात वस्ती करूंक सोदतात दाळबारांच्या सोरेस्परान दाळबारांच्या सोरेस्परान सर पदवेदारान सोपूत घेवन सांगिल्लें सोपूत घालन सांगिल्लें तें उतार म्हज्या कानार पडलें म्हज्या कानांत पडलें सोपूत घालन सांगिल्लें उतार म्हज्या कानांत पडलें जायत्या घरांचो नाश जातालो बरकत जाता गे तांकां तुजो ताळो तुजो जागो भितर गेल्ल्यांक बरकत जाता गे तुजी आस्त भितर गेल्ल्यांक बरकत जाता गे जायत्या घरांचो नाश जातालो व्हड आनी सोबीत घरां
तान तू वस्ती करूं कोणून सो नाचता वोड वोड घरा दुसऱ्याचा जागो भितर घालन वोड वोड घरा मानून रावताय वोड वोड घरा सुबित्त घरा तान तू वस्ती करूं कोणून सो नाचता ताड घरांनी वस्ती करूं कोणून सो आसची नान म्हणटा पाट पडतली ती घरा पाट पडतली म्हणजे पणगील पडतली तसल्या घरांत कोणी रावंक सकची ना कित्याक शिराप पडला तसल्या घरांचेर तसल्या जाग्याचेर शिराप पडला देखून भाव भयणी न्हू आमकां बरें जायना आमी केदाळेसार तेंका जागो कोणासो आमी हें केलें तें केलें लायलें आमी रोयलें आमी रांदय केली आमी फळां वस्तूंची झाडां लायली कांय बरका जायना कित्याक जायना जागो कोणासो तसलो जर तर आमी भितर घाला दाळपाऱ्यांच्या सरसपणान सोपत घालून सांगिल्लें तें म्हज्या कानार पडलें म्हणटा इजाया प्रवादी जायत्या घरां सो नाचतलो वोड वोड आनी सोबित्त घरां तातूंत वस्ती करून कोणूच आसची नात तसलीं घरां पाट पडटलीं आनी धा एकऱ्यांचो दाका मळो जागो तुवें भितर घालाय आजो ताजो आनसो तांचो कोणी येवन धरबस्त तुवें भितर घालाय फकत एक भात दाका सरो दाका रोस एकरो जागो या दा एकऱ्यांचो दाका मळो फकत एक भात दाका रोस दितलो आनी एक होमेर बी आनी त्या जाग्यार 10 एकरे जाग्यार तुवें उंपल्लें तें एक कळशी एक होमेर बी फकत एक एफा दानी दिताले फकत एक एफा दानी दिताले म्हळ्यार त्या जाग्यांनी कांय बरका जायना जावंक साधच ना चिराप पडला आतां तुमी म्हणूंक पडो न्ही फादर आमी पयशांनी काण गेल्लो जागो पूण तुज्या पयलें कान गेल्ल्यान जर तर घातकन अन्याय कान गेल्या त्या जाग्यार शिराप पडला रक्तासो गादो जुदासान जेजूक विकोवन कान गेल्ले घेतलो जुदासान जेजूक विकून कान घेतलो आनी त्या जाग्यार कितें नांव रक्तासो गादो थंय कांय जायना कांय बरेंपण जायना देखून भाव भयण साडे फुटी तुमी चिंतप ना हांवें पयशे तुवें काण गेला पूण तुवें काण गेल्ले कोणा कडेन तुवें काण गेला त्या मनशान पयशे दिवन हांवें लुटला देखून जायत्या जाग्यांनी बरें जायना कित्याक जायत्यांनी लुटून कोणा कोणाच्या माथ्यार घाला आज कितलीं कुटुंबां आसात तसलीं कितलीं कुटुंबां आसात कश्टान पडल्यान कित्याक कोणा कडचो जागो तांणी काण गेलो त्या मनशान हेरांक लुटून गी अन्याय करून गी रेकॉर्डां फर्जरी करून गी कालच म्हाका एक सांजेर फोन आयलें भावा भयणीन काल सांजेर आयिल्लें फोन आनी ताणें सांगलें फादर तो पिडेस्त जावन ताका उलोवंक जायना तो पिडेस्त जावन आंतुळणार आसा आतां सुमार वर्सभर पूण बायलेन ताका सोडलां आनी बायल कुशे प्रमाणे जी येता मात्रे तो मरच्या पयलेच बायलेच्या बापायन खंय फॉर्जरी करून ताजो जागो आपणायला खंय जागो आपणायल्या रे त्या जाग्यार रावच्या घर बांदून मागीर वस्ती करच्या तांकां बरकत आसा गे आतां उडास काडा जेजून म्हणली ती उतरां निर्गमनाच्या बुकांत आवस्वर 20 म्हळ्यार तुवें केल्ल्या पदकाची शिक्षा तुवें केल्ल्या कर्माक ती तुज्या भुरग्यांचेर तांच्या भुरग्यांच्या भुरग्यांचेर कशें ती बेस्ता म्हळ्ळें आतां तुमकां कळटलें आवस्वर निर्गमनाचो बूक आवस्वर 20 5 थंय मुखार म्हजो द्वेश करतल्यांच्या भुरग्यांचेर म्हजे कायद म्हजो द्वेष करतल्यांच्या भुरग्यांचेर थंय तावन आयका म्हजो द्वेश करतल्यांच्या भुरग्यांचेर म्हजो द्वेश करतल्यांच्या भुरग्यांचेर म्हळ्यार म्हज्या उतराक विरोध वचून आदारतल्या जियेतल्या भुरग्यांचेर तांचे दुसरे आनी तिसरे पिळगे दुसरे आनी तांचे तिसरे पिळगे पर्यंत बापायच्या गुन्यांवांची शिक्षा बेजासी करतालो बापायच्या गुन्यांवांची शिक्षा तांचेर बेजासी करतलो पळया न्ही जावं बरो केला अन्याय तुज्या आज्यान ते देवन येता म्हणटात न्ही गे माथ्यार वतुल्लें पांयांक देंवता म्हणलें आयकोना तुमी ह्या मुळाक वळय धरल्या तर
तिवाळे खावन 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 तकले सरता म्हणून गुत्त नांगे तुमकां तिकून भावां भयणीन आज देवाचे उतार कितल्या गुण्यान आज देवाचे उतार कितल्या सूक्ष्मान आज देवाचे उतार आमकां आमच्या जिवीताक खंयच्या रितीन वाट दाखयता म्हळ्यार सारकें समजून घेया देखून तूं आतां आमी वाचले न्हय ते इजायस जे बुकान निमानी वळ कितें म्हणटा दायकऱ्यांचो दाखा म्हणो फकत एक बत दाखा रोस दितलो आनी एक होमेर बी फकत एक एफा धानी दितले देखून आजकाल कितल्या घरांक न्ही हांव गेलां भाव भयणीन ती येतात म्हजे सश्शी येतात आनी म्हणटात फादर तांणी आमकां अन्याय केला आज प्रत्येक जावन जाग्याचें मोल सोडलां आनी भांगराचें मोल सोडलां देखून आज लुटतात जाग्यांचेर आज लुटतात भांगराचेर कितलीं जाणां म्हाका फोनार सांगतात आदल्या हप्त्यान म्हाका सांगलें फादर आमी येताना गेले हांव तांगेर गेले हांव त्या काजाराक गेले हांव येताना बॅगांत इतलें भांगर आसलें फादर 8 पाउंडां भांगर आसलें आनी इतले पयशे आसले फादर काजाराच्या माटवान बसल्या बरीत खंय उठोवन गेल्ल्या वेळार हांगा सोर्न गेला इतले पयशे गेले फादर इतलें भांगर गेलें फादर थोड्या वर्सां पयलें 1-2 वर्सां पयलीं एकली भयण आयली म्हणाली फादर आमी सांगता कुटुंबाची सांगात आमी ट्रेनार पयन करून येतले फादर पयन करता करता राती न्हिदो आसल्यार बॅग उक्ते करून कुटुंबाच्या आनी कोणें इतलें सोरलां फादर 20 पाउंडां भांगर आनी कितले 1000 रुपये आज जागे कितले हजारांनी भितर घालूंक ना फॉर्जरी फॉर्जरी कर देखून आज भाव भयणीनो आज हें पुराय जाता आसतना तुका आनी म्हाका आमकां तोडवंक जायना देखून तो आज कितें म्हणटा आमी क्रायम्स म्हणटा इंग्लिशान म्हळ्यार क्रायम्स म्हळ्यार वायट कामां ह्या वायट घडिता सडल्यान कित्याक लूट सडल्या चोरी सरल्या मारामारी सडल्या गुंडागिरी सडल्या पयलीं नातली इतली आज कित्याक सडल्या कित्याक दुस्मान काय सडल्या कित्याक कुटुंबां कुटुंबां मध्ये राग भावां भावां मध्ये राग राग या भयणी भयणी मध्ये राग कित्याक म्हळ्यार आज जाला अन्याय देवाच्या उतरां प्रमाणे नीत आदर्शो देवाच्या उतरां प्रमाणे नीत पाळचो कोणी ना जाला स्वार्थान अहंकारान गर्वान मनीस ताजेंच बरेपण आशेता देखून आमी वाचता किर्तन 9:5-9:4 Psalm 94 एक घडये का Psalm 94 पयल्या वळींत हांव 7वी ओळ म्हण सर असलो अन्याय जाताना तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक अन्याय जाताना देव कशी नीत करना कथा आयका किर्तन 9:4 Psalm 94:1-7 परीकपण घेतल्या देवा सुरेस्परा परीकपण घेतल्या देवा प्रकाशीत जा दावीद राय म्हणटा हे किर्तन दावीद रायान बरयलें किर्तन दावीद राय म्हणटा परीकपण घेतल्या देवा परीकपण घेतल्या सुरेस्परा परीकपण घेतल्या देवा प्रकाशीत जा आनी उट संसाराच्या मनसुबेदारा उट संसाराच्या मनसुबेदारा उट गर्भित करतल्या उट झटती करतल्या उट आनी गर्विश्टांक फावो ती मजुरी दी गर्विश्टांक फावो ती मजुरी दी लुटखाऱ्यांक सोरांक घात केल्ल्यांक अन्नाड्यांक फावो ती मजुरी दी म्हणून देवाक उलो मारता दावीद राय मुखार केदना पर्या नश्टे मनीस सोरेस्परा केदना पर्या नश्टे मनीस जिखताले नश्टे मनीस केदना पर्यान जिखतले आज आमी हर एक दीस आमी पेपरार वाचता टेन्शन गी लूट लूट राजा केंद आसले आनी लुटला मात्र न्ही हांगा हर एक फिल्डांत म्हणटा आमी हर एक क्षेत्रांत आसले आनी लुटला हर एकान धार्मीक क्षेत्रांतय लुटुनूच आसात राजकीयांतय लुटुनूच आसात आज कोणाकी पातयेवंक जायना भाव भयणी कोणाकच पातयेवंक जायना कित्याक म्हळ्यार देवाक वळखतले नात देवाक मानतले नात देवाक स्विकार केल्ले नात देखून हर एकल्याक संवसारांत तांचेच राज दुबळ्या धाकट्यांक अस्कद्यांक लुटून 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 आज हर एका क्षेत्रांत हर एका क्षेत्रांत काल ती एक भयण हांगात आमी काम करनासतना म्हणाली फादर आस्पत्रेक गेले हांव फादर आस्पत्रेक गेले हांव
एका वयर एक रीण एका वयर एका वयर आनी एक दोन तीन बिलना फादर आमच्याच क्रिस्तांवास पत्रेंत फादर आ मागीर ददाळ हांवें म्हळें सीदा म्हळें दैरान म्हळें भियेन आसतना म्हणटा आतां परत आनी म्हणटा हांव हें तुमकां मात्र न्ही मागीर उपरांत टिवीचेर आयकतलें की समजतलें डॉक्टर सशीन गेल्लो वकिला सशीन गेल्लो आनी पोलिसां सशी गेल्लो कोणी काय बरकास जायना डॉक्टरी लुटतात वकील लुटतात पोलीस लुटतात आतां तुमी म्हणून पुरो आयकतले तुमी कितें उणें गे आमी ताज्या उणें व्हडलें सोरू देवाच्या नांवान लोकांक लुटता देवाच्या नांवान आमी लोकांक लुटता देवाच्या नांवान आमी दुबल्या धाकट्यांक लुटता वय ना जाल्यार आमी दुबल्या धाकट्यान थंय एक बिरमोतीची दिश्ट गत आदरनातल्यान एक बिरमोतीची दिश्ट म्हणून घालूंक शकता ना सकळांनी दिजे सकळांनी दिजे आसल्यांनी दिजे नातल्यांनी दिजे आसल्यांनी तांचे आसल्यान दिजे नातल्यांनी दुसऱ्यांचे लुटून दिजे सोडून दिजे न्ही गे ओकुंचो कायदो देखून भाव भयणी न्हू दावीद राय सरस्पराक बोब मारता आनी मुखार कितें म्हणटा ते गळबळतात ते गळबळतात हंकारान उलयतात त्या हंकारान उलयतात कोठे मनीस आपली बाडाय करतात हा कोठे मनीस आपली बाडाय करतात थोडे मनीस लुटला लुटला कोणा कोणाचो जागो बेस्टावन खाण घेवन उण्या मला खाण घेवन ओड मला इकून आज व्हडलो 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 रियल इस्टेट व्हडलो व्हडले हे जाल्यात कारबारी जाल्यात आनी हंकार दाखयतात पयशांचो हंकार लुटला दुबल्यांक कोणा कोण असो दुबल्या धाकट्यांचो जागो तांकां बेस्टावन गी मारन गी या तांकां कोर्टा व्हरन गी या तांकां पोलिसांक दिवन गी भितर घाल न आज कितलो असो लोक म्हजे सशी येवन रडटा भाव भयणीन फादर तांणी गुंडांक धाडलें फादर तांणी रावडींक धाडलें फादर तांणी पोलिसांक करना म्हाका बेस्टयलें पयशांचो खेळ आनी आमचो लोकस कस जाला आमकां न्हीद करतलो कोणी ना आमकां न्याय दितलो कोणी ना आसा भिये नाकात आसा भिये नाकात कोण कोण दावीद राय म्हणालो न्ही गी कोण तो परिपोवन घेतल्या देवा परिपोवन घेतल्या सरस्परा प्रकाशीत जा देखून भावा भयणीन तुका आनी म्हाका आमकां इल्ली सोसणी काय आसा जी तितलीच आजत देवा देव आज ताका ताजे पांय म्हण घाल म्हळ्यार जायना राखण राव तुज्या दोळ्या मुखारत तुज्या दुस्मानाक तो धरणी शेवटयतलो म्हणटा देवाचे उतार किर्तन नवोद आनी एक आठवी ओळ साम 91:8 देवाचे उतार कितें म्हणटा इकडे आयका किर्तन नवोद आनी एक ओळ आठ जायते पटी तुमी आयकल्या तुमच्या दुस्मानाच्या दोळ्या मुखारच पळया दुस्मानाक कितें करतलो पळया खरेंच तूं तुज्याच दोळ्यांनी पळयतलो तुज्याच दोळ्यांनी तूं पळयतलो आनी नश्ट्याक कसली मजुरी फावो जाता म्हण देखतालो नश्ट्याक तुका नश्ट केल्ल्याक तुका वायट केल्ल्याक तुका अन्याय केल्ल्याक कसली मजुरी फावो जाता म्हणून देखतालो देखतालो भियेना सोसनी कायन राव देवाचे पात्यान राव तुका नश्ट केल्ल्याक तुका वायट केल्ल्याक तुका हाड पांय दिल्ल्याक तुका घात केल्ल्याक तुका लुटुल्ल्याक तुका सोरुल्ल्याक कसली मजुरी फावो जाता म्हण तूं तुज्याच दोळ्यांनी देखतलो देखून भावा भयणी ना तुवें आनी हांवें आमी शांत रावाज कित्याक निर्गमानाच्या बुकान देव सांगता न्ही आमकां आवस्वर 14 ओळ 13 आनी 14 निर्गमानाचो बूक आवस्वर 14 ओळ 13 आनी 14 इकडे आयका मैजेन जाप दिली मैजेन लोकांक जाप दिली भिये नाकात म्हळें आज तुमकांय त्या मैजे बरी देवाच्या नांवान हांव तुमकां धैर्य दिता जाप दिता आनी म्हणटा मैजे सांगली तीन उतरां तुमकां सांगता आयका कितें थीर रावा आनी सोरेस भिये नाकात भिये नाकात कोणे वायट केलां तुमकां अन्याय केला भिये नाकात थीर रावा आनी सोरेस पोराज
तुमकां सोडोवचे खातीर सरस बरो आज तुका आनी म्हाका आमकां सोडोवचे खातीर कितें करतलो म्हूण तुमी देखतल्या कितें करतलो म्हणून तुमी देखतल्यात देखून तुमची नदर तुमची दिश्ट सरस्पराच्या दवारा भाव भयणीनो तुका माट केला तुज्या कुटुंबाक माट केला तुज्या घराक माट केला तुज्या जाग्याक माट केला तुज्या कामाक माट केला तुज्या हरिका मेटा मेटा माट केला तुजी नदर देवाचेर थिर दवर तुजी दिश्ट जेजूचेर कसय आनी कोणें तुका आड पाट केला वायट केला माट केला तुज्या दोळ्या मुखार तूं पळयतलोय पूण ताज्या पयल्यान तुवें देवाक पळोवंक जाय देवाक सत मानूंक जाय देवाचे तीर भरोसो दवरूंक जाय तें दवरिनासतना तूं राखो रावल्या कितलीं वर्सां राखाचें म्हणलें हांव नेना सोमिया तूं आसाय म्हाका नितकर दिवसो नितीदार तूं सोमिया तूं खंडीत म्हाका नितकर दिताय म्हण सोमियाचेर भरोसो दवर थंड राव शांत राव आतां मुखार कितें सोरेस पर तुमचे खातीर झुजतालो सोरेस पर तुमचे खातीर झुजतलो तुमी शांत रावा तुमी शांत रावा साबार पोटी भाव भयणी न्हू देवाचे उतार इतले वाचता वाचताना तुमकां ताजो विवाद दिवन आसतना साबार पोटी मनशां सैम गडितां जाल्लीं गडितां परत्या परत मती येताना झबार पोटी मती घेता ना ना शिकया तांकां वगे रावचें न्ही उटया मुखार हाडया म्हळें येता मागीर गत्त फुडें देवाचें उतर येता आनी तुवें करचें जाल्यार तो कित्याक तुवें तर तांकां वाट दाखयचें तुवें तांकां बुश्टी कयचें जाल्यार तो कित्याक तुका विसरलो कित्याक आसा अरे बटी देवाचे उतार म्हाका येता तूं शांत राव तूं शांत राव म्हणटा सरस्पर आनी सरस्परान मोयजेक म्हळें न्ही न्ही ताजे पयलें सरस्पर तुमचे खातीर झुजतलो तुमी शांत रावा तिंगा साबार पोटी भाव भयणी न्हू देवाचे आमकां ओळख ना जाल्यार देवाचेर आमकां भरोसो पत्येनी ना जाल्यार आमकां कस जातात शांत रावंक कस जातात आमकां देवाचेर भरोसो दन देवखंडीत परिक्रमण घेतलो म्हूण चिंतूंक आमकां कस जाता पूण देवाचें उतर तुका आज परतें सांगता म्हजेन म्हणलें तीं उतरां परत आयका तेराव्या वळींत आनी चवदाव्या वळींत म्हजेन कितें म्हळें म्हजेन जाप दिली म्हजेन जाप दिली भिये नाकात थिर रावा आनी सोरेस पोर आज तुमकां सोडोवचे खातीर कितें करतलो म्हण तुमी देखतल्यात सर्वस पर तुमकां सोडोवचे खातीर तुमकां सुटका दिवचे खातीर कितें करतलो म्हणलें तुमी देखतल्यात सर्वस पर तुमचे खातीर झुजतालो सर्वस पर तुमचे खातीर झुजतालो तुमी शांत रावा कीर्तन 9:4 14 वळ सर्वस पर आपले फर्जेक सोडसो ना सर्वस पर आपले फर्जेक सोडसो ना आपल्या दायजाक तो सांडसो ना तूं सरस्पराची परजा वयतर सरस्परा सत्मांची पतींची परजा वयतर सरस्पर तुका सोडसो ना आनी आपल्या दायजाक तो सांडसो ना 22:22 तेंचे किर्तन 22 कितें म्हणटा आयका पूण सरस्पर म्हजें खोटें सरस्पर म्हजें खोटें म्हजो देव म्हज्या आसऱ्याचें खडप म्हजो देव म्हज्या आसऱ्याचें खडप देव म्हजें कोटे देव म्हजो हें कोटे म्हजें बुरुज देव देखून सरस्पर म्हज्या आसऱ्याचें खडप मुखली वळू तांच्या अपराधाची मजुरी तो दितालो तांच्या अपराधांची मजुरी तो दितालो तांच्या खोटेपणाक लागून तांकां नांस करतालो आयकलें गे तांच्या कोटेपणाक लागून तांकां तो नांस करतलो मुखार सरस्पर आमचो देव तांकां नांस करतालो सरस्पर तुजो आनी म्हजो आमचो देव तुवें सत्मानसो तुवें पातयेचो देव तांकां नांस करतलो म्हणटा देवाचे उतार तांकां नांस करतलो देखून तुजो भरवसो तीर दवर भाव भयणीन देवाच्या उतरांचेर तुजो भावार्थ तीर दवर तुजी पातयेनी घट कर तूं देवाक उलो मार ताणें स्मरण गी किर्तन 9:1 किर्तन 9:15 तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दिता आकांतांत हांव ताचे लागीं आसा ताका हांव निवारता आनी ताका सन्मान करता पळयान गी तुका सन्मान करता खंय देव तूं देवाक उलो मारताय तर देव तुका सन्मान करता भावां भयणीनो
पूण देवाचे तुका पातयेन ना ना हांव शिकयता हांव सोडिना म्हणून तुज्याच बळाचेर तुज्याच अहंकाराचेर तुज्याच गर्वाचेर तुज्याच जाणवायचेर तुज्याच जावं पळय इन्फ्लुएन्साचेर तुजे पदवेचेर तूं उबो रावताय कांय जायना तूं बारीक पण घे दुसरे तुजेर बारीक पण घेतात तूं भूत शिकय दुसरे तुका भूत शिकयतात तुका शांत राव थंड राव गबाची कांय गरज ना कित्याक परतें आयका कितें म्हळें तो म्हाका उलो मारताना तो म्हाका उलो मारताना हांव ताका जाप दिता हांव ताका जाप दिता आकांतांत हांव ताचे लागीं आसा आकांतांत हांव ताचे लागीं आसा ताका निवारता ताका हांव निवारता आनी ताका सन्मान करता ताका हांव सन्मान करता मात्र न्ही लांब आवक दिवन हांव ताका ददोशी करता म्हणटा देवाचे उतार आनी म्हजें तारण म्हजी सोडवण पळोवंक हांव ताका फाव करता पळया न्ही देव सोडयता देव सुटका दिता देखून आज कितलेशा घरांनी आमकां भेट दिवंक आपयल्या वेळार हांवें इतलेंच सांगचें देवाचे भरोसो दवरा कोणें तुमकां अन्याय केला कोणें तुमकां वायट केला कोणें तुमकां माट केला म्हूण भक्ता देवाचेर विश्वास दवरा कंगाल जायनाका आतां जेजून म्हणलीं तीं उतरां जुवांच्या वांजेलां 14 वर्सर पयली ओळ जुवांचो वांजेल 14 वर्सर पयली ओळ कंगाल जायनाकात म्हजेर विश्वास दवरा म्हणटा जेजू म्हाका दडलेल्याचेर विश्वास दवरा आयका जुवांच्या वांजेलांत 14 वर्सर 14 ओळी 1 तुम्ही खळवळचे न्हय तुम्ही खळवळचे न्हय कोणी किती केला म्हणून तुम्ही भिवचे न्हय देवाचेर विश्वास दवरा देवाचेर तुम्ही विश्वास दवरा म्हजेरी विश्वास दवरा म्हजेरी तुम्ही विश्वास दवरा म्हाका धाडलेल्या बापाचेर विश्वास दवरा देखून कंगाल जायनाकात भियेनाकात आज जायत ती भिवन भिवन भाव भयणीन कितल्या कुटुंबांत आमी वताना आमकां भक्त वय फादर आमकां बेश्टोन दवरला गेल्ल्या गेल्ल्या म्हणटात खंय ना तुका केला तुमकां केला तुमच्या जाग्यार पूर्ण दवरला पूण देवाचो तुमचो भाव भयणी न्हू तुमचो भावार्थ घट आसा बरोसो तीर आसा जाल्यार कोणें पूर्ण दवरला तांकां तुमच्या दोळ्या मुखारता देव पुरता पोर एका घरा गेल्ल्या वेळार ताणें म्हळें म्हाका म्हळें फादर कश्टां वयर कश्ट फादर आमच्याच फादर सासू मायनंत केलां फादर सासू मायनंत केलां फादर मात मेळ्ळें हांगात हांगात दाराच्या हांग तूं थंयच पूर्ण दवरलें मेळ्ळें फादर तगड मेळ्ळें फादर आमी तगडा बी येता तेंत त्या गाडयेत तिका नासाक म्हण पळयता म्हणलें आमी ना कोणें पूर्ण दवरलां तिका देखून आज भाव भयण न्हू 7 जाणां जाया आनी 7 उखलदारा आनी त्या दाळा पळय कोणें माट करतात करयतात तेंत धरणी शेवटातात तांकां मागीर असली गत येतली की असली गत येतली की कोण माट करतात या कोण पळय हेरांक वायट करतात तांकां असली गत येतली की सुन्या पास्ट सिराक चॅप्टर 27 वर्स 26 ऑनवर्ड्स जो एक पोंड खणता कोण एक पोंड खणता तो तांतूं पडटा तो तांतूं पडटा परत्यान परत्यान कितले पटी हांवें तुमकां सांगलें कोण दुसऱ्यांक पोंड खणता तसो तांतूं पडटा जो पास म्हणटा तो पासांत पडटा कोण हेरांक पास म्हणटा तो त्या पासांत पडटा शिरकता एक मनीस वायट करीत जाल्यार देखून एक मनीस वायट करीत जाल्यार ते वायट ताचेर पाटी मारताले सांगले न्ही तुमकां तुवें वायट केलां तर ते वायट ताकाच पाटी मारतले आनी ते खंय तावन आयले म्हूण ताका कळचे ना हे वायट खंय तावन आयले अनवार खंय तावन आयले हे अवघड खंय तावन आयले हे कुत्त पटी कोसलो पोटलो म्हजेर खंय तावन आयलो येता बी येनाकात कितल्या जाणांक अन्याय करन वायट करन लुटून सोरन कामयलाय वट जालाय नांव जोडलाय हे खंय तावन आयले अनवार हे खंय तावन आयले अवघड पळय देवाचे उतर सांगता ताणें केल्ल्या वायटा वरवीं एक मनीस वायट करीत जाल्यार तें वायट ताचेर पाटी मारतले आनी तें खंय तावन आयलें म्हणून तें वायट ताका कशें जालें म्हणून ताका कळचें ना आनी केबडा यो आनी निंदा गर्विश्ट मनशांचें लक्षण पूण फारीकपूण एका शिवा परी तासो धोबो धरून बसताले केबडाय करच्यो हेरांची निंदा करची एका गर्विश्ट मनशाचें लक्षण एका गर्विश्ट मनशाचें कामच तें हेरांक हल्क करचें हेरांक सकला घालचें हेरांक उठबस करचें हेरांचेर अधिकार पदवी चलोवची हेरांक
कष्टांचे पूण फारीक पळोवन एका शिवा परी फारीक पळोवन एका शिवा परी सद्दो धरून बसताले देखून भाव भयणीन कंडी जावन वायट केल्ल्यांक सुख ना कंडीच सुख ना देखून परत आमी वाचता आवासवर 20:8 सिराकाच्या बुकांत 28 आवासवर पयल्या वळीन तावन सरस्पर परिपण घेतल्यांचे परिपण घेतलो थंय तावन वाचा सरस्वर परिपण घेतल्यांचे परिपण घेतल्यांचे परिपण घेतलो कित्याक तो ताच्या आपातकाचे लेख दवरता देखून सगळ्यांच्या आपातकाचे लेख देव दवरता काल ती मागण्या गेली एकली बहीण ती मागण्या येता येताना म्हणाली खंय आनी एकली बहीण ताका मेळ तू येताय पयली हांव येतली देवाची उतार आयकूंक आता म्हाका बसोव नाका तो तसलो न्ही गी म्हणून उलयतना तूं कसली देव सोडणं या संसारात कोणी नीतिवंत ना म्हणाली काय तिका ती चप्पे जाऊन गेली देखून भावा बहिणीनो देवाचे उतार सांगता कित्याक देव तुझ्या म्हणजे आमच्या हरेकल्याच्या पातकाचे लेख दवरता आणि तुझ्या पेल्यान तुका केलो अन्याय बक्षी देखून तुका कोणे अन्याय तू शांत राव तू ओगीत राव ताजे परिपण तुका नका ताणें केल्ल्या त्या पातकाची शिक्षा या ताणें केल्ल्या त्या वायटाक ताका लेख दिवंक आसा कित्याक मुखार पळय आयका आनी तूं मागणें करताय तेन्ना तुजी पातकां बॉक्सांत येली तूं देवाचेर भरोसो दवर आसा हे तुका कोणें कितलें वायट केल्यार भिये नाका देव तुका उंच उबारतालो एक मनीस दुसऱ्यांचो राग धरून आसा जाल्यार पूण तूं राग दवरून शिकयता बूद म्हणून तशेंच चिंतून वेळ पळोवन राखशी जाल्यार ताच्यान सरस्वरांत काकूळ कशी मागोवंक जाय पळयात न्ही तुका बरकत ना भाव भयणीनो तुनसो परिकपण घेवंक पळयताय तुनसो ताका बुशिको पळयताय तुका शांती ना समाधान ना तुका दया माया काकळूत ना तुका देवा तावनूच आदार ना देखून तेंका आम देव करून दी आमी देवाकच सोडया तुवें आनी हांवें आमी परिकपण घेवचेच नाका देखून देवाचे उतार समका सांगता बदलाक हांवें आनी तुवें आमी कितें करीचय मातेवाच्या वांजलांत आमी वाचता आवासवर 5:43 तावन मॅथ्यू चॅप्टर 5:43-48 देवाचे उतार सांगता देखून दुस्मान आसात तुका आसात म्हाका आसात हांगा आसले हर एकल्याक आमकां दुस्मान आसात पूण आमी देवाक वळखाल्लीं देवाक सत म्हणचे देवाक आमी महिमान दिवचे आमी कितें करूंक आसा आयका अशें सांगलें तुमी आयकलां तुज्या पेल्याचो मोग कर आनी तुज्या दुस्मानाचो द्वेष कर आं पयलें सांगिल्लें न्ही गे पेल्याचो मोग कर दुस्मानाचो द्वेष कर म्हूण सांगलें तुमी आयकलां पूण हांव तुमकां सांगता जेजू म्हणटा हांव तुमकां सांगता तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा दुस्मानाचो मोग करा आनी तुमकां दग दितेल्यां पासत मागा दग दितेल्यां पासत मागा तुमी सोरस्परात लागीं मागा कोण तुमकां दग दितात कोण तुमकां कश्ट दितात तांच्या खातीर तुमी मागा तुवें आनी हांवें आमी बोट आलोवची ह्या बोट दाखोवची गरजत पडची ना परतें आमी वाचता सिराकाच्या बुकांत आवासवर 7 पयल्या ओळींत हांव तिसरी ओळ आमकां देवाचे उतार सांगता देवाचे उतार तुका आनी म्हाका आमकां कितें सांगता आनी कितें धैर्य दिता आयका सिराकाचो बूक आवासवर 7:1-3 पर्यंत सिराक चॅप्टर 7:1-3 वायट करी नाका वायट करी नाका आनी तुजेर वायट येवचे ना पळया न्ही भाव भयणीन वायट कर नाका तुका वायट जावचे ना आनी कोटेपण पयस कर कोटेपण तुज्या जिवितांत तूं पयस कर आनी ते तुजे सरशिल्लें पयस रावताले आनी तुकाय कोटेपण लागीं येवचें ना तुजे तावन तें पयस सरतलें आनी म्हज्या पुता अन्यायाच्या वऱ्यांनी ओंपी नाका अन्यायाच्या वऱ्यांनी ओंपी नाका ओंपसी तर तुवें 7 पावटी लुंवचें पडटालें अन्यायाच्या वऱ्यांनी ओंपल्यार तुवें 7 पावटी लुंवचें पडटलें देखून अन्याय नाका कोण अन्याय करता ताका 7 वाट्यांनी अन्याय जाता कोण हेरांक अन्याय करता ताका 7 वाट्यांनी अन्याय जाता देखून भाव भयणीनो देवाचे उतार तुवें आनी हांवें आज आयकल्ल्या उपरांत आज इतलेंच आमी मतींत वरया फारीकपण घेवचें म्हाका सोडा म्हणटा सरस्पर देव तुमी शांत रावा म्हणटा सरस्पर देव तुमच्या दोळ्या मुखार तर तुमच्या दुस्मानाक हांव धरणी शेवटयता म्हणटा सरस्पर देव तुका कोणें वायट केलां तुका कोणें अन्याय केला तुज्या दोळ्या मुखार तर तांकां 7 वांट्यांनी वायट जावचें अन्याय जावचो तुमी पळयतल्यात म्हणटा सरस्पर देव देखून आज खंयच्याच रितीने जावं बरो तुमची भुंयबाट कोणे भितर घाल्या या तुमच्या बिजनेसान तुमकां कोणें आट पांय दिला या तुमचेच वय भरोसो दोन तुमी कोणाक दिल्ले तांणी आज तुमकां घात केला जावं बरो आज दुसऱ्यांक धाडन तुमकां बेश्टायलां उठ बस केला जावं बरो आज तुमकां जायते रितीने तुमच्याच लक्षिल्ल्यांनी कुटुंबाच्यांनी शेजारच्यांनी सैऱ्यांदैऱ्यांनी या वळखीच्यांनी इश्टांनी या तुमच्याच वडिलांनी या तुमच्याच
जावन पुरो धनयानी तुमका जैत्य रितीन अन्याय केला शांत रावा पुनः शांत रावन तुम्ही देवाक उलो मारा दाविद्रायन उलो मारलेल्या बरी परिपण घेतल्या देवा परिपण घेतल्या सरस्परा नीत तू करंदी म्हणून सम्याक तुम्ही उलो मारा तुमच्या दोळ्या मुखार तुमका नीत मेळतली तो दीस खंडीत उदेतलो देखून आम्ही धैराधीक जाऊया कित्याक नितिवंत देव आमकां सांडिना तो आमकां सोडिना खंडीत जावन ताका वळखल्ल्या ताका सतमंतल्या ताजे उतार पाळतले आमकां तो एक दीस उंच उबारतलो सगळ्या मुखार तो उंच उबारतलो हे मतीन दवर न्हू आमी धैराधीक जाऊया आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे जिवंक देवाचो आदार आमी मागया आमेन.